मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें साम्युएल प्रवादी जावन इस्रायल प्रजे देवाचे उतर प्रगटतलो, देवाच्या वाटेन तांकां चलोवन आसलो. आतां इस्रायलीचे मालगडे थंयसरशी येतात आनी सांगतात आमकां एक राय करून दी. साम्युएलाक हें आयकून हें बेजार जाता. दे आमचो राय, तो आमकां राखता सांबाळटा. देवा सोड आमी मनशां राय करून घेतल्यार ते आमचें बरेंपण करनात, ते तुमकां गुलाम करून घेतले म्हणून तांकां बुधबाळ सांगता. जाल्यार ते आयकनात, आमकां राय दी म्हूण हट्ट करतात. तवळ साम्युएल देवा लागीं मागता आनी देव ताका सांगता ताणें राय मागून तुका न्हय म्हाका इन्कार केला, त्या देखून तांकां एक राय करून दी म्हणून देव ताका कळीत करता. वय ह्या वाचपांत आमी पळयता देव आमचो रचनार जावन आसा, तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. पूण जायते फावटी आमी आमचो मोग करच्या देवाक, आमकां राखच्या देवाक आमी विसरता. आमचो भरवसो आमी संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर दवरता, सरकाराचेर आमी दवरता. आमकां सरकार असल्यार वा आमकां राय असल्यार ते आमकां राखता सांबाळतात, आमचें बरेंपण करता म्हूण आमी चिंता. केन्ना आमी राय मागून घेता वा मनशाचेर आमी भरवसो दवरता, ते आमचें बरेंपण करिनात, ते स्वार्थान जियेतात. आमचें बरेंपण करच्या बदला तेचें बरें जावंक शकतात आनी आमकां ताचे गुलाम करून दवरतात. असलोच अनुभव आमचो जाता. आमी देवाक विसरन मनशाक आमचो राय करून घेतल्यार म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू कपेर्नाहूम म्हणल्या गांवांत येवन पावता. ते घरांत तो शिकवण दिवन आसतना लोकांचो व्हडलो जमो तो एकठांय जाता. तवळ एका आरेच्या पिडे घराक 4 जाण ताका हाडटात जेसरशी, पूण तांकां जेसुची व्हरूंक जावंक ना लोकांच्या केटी निमती. ते देखून ते घराच्या पाक्यार चडटात. थंय पाक्यार सोडून हांतरुणां समेत ताका जेजू मुखार देंवयतात. तांचो भावार्थ पळोवन घेवन जेजू त्या आरे घरा म्हणटा पुता तुजी पातकां बोगसालीं. तवळ थंय हाजीर आसले शास्त्री फरिजी मनां चिंतात हो कोण जायत देवान मात्र पातकां बोगसूं येता, हो देवनिंदा उलयता म्हूण तांच्या मतीन ते चिंतात. तवळ जेजू तांकां सांगता खंयचें चड सोंपें, तुजी पातकां बोगसलें म्हूण सांगचें वो उठ आनी चल म्हणचें. तवळ जेजू आपणाक पातकां बोगसूचे अधिकार आसा म्हूण दाखोवन दिवच्याक पिडेघरा म्हणालो घे तुजें हांतूळ आनी चल घरा. तक्षण तो उठलो आनी बरो जालो. हें पळोवन घेवन लोक पुरा विस्मीत जालो. तर आज ह्या घडीता मुखांतर जेजू आमकां व्हरते संदेश दिवन आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आम्हा सर्वांची पातकां बोगसूच्याक. ते देखून कसली पातकां आमी आमच्या जिवितांत केल्यार जेसरशी आयल्यार जेजू आमची पातकां बोगशिता. तो देवाचो पूत जावन आसा, आमचो सोडूनदार जावन आसा, ताका पातकां बोगसूची पदवी आसा म्हणून ह्या घडीतांत तो आमकां दाखोवन आसा. दुसरें जावन आमच्या पातकाक आनी आमच्या पिडेक लागशिल्लो संबंद आसा. सगळी पिडा आमी पातां केल्या वरवीं येता म्हूण आमी जाणा जावचें न्हय. बगैर पाताच्यान आसा मूळ कारण सगळें आमच्या वायटाक आनी पिडेक. ते देखून मनशान पाताक करनासर तराचें वायट आनी मरण मागून घेतलां म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक कळीत करता. ते देखून खंयची पिडा गूण जावच्या पयलें आमचे पातकाचें बोगसणें आमी जोडूंक जाय. केन्ना आमी पातकाचें बोगसण आमी जोडटा त्या वेळार आमकां मतीची आनी कुडीची बरी भलायकी आमी जोडूं जाता. वय आमी पातां केल्या वेळार आमची परिस्थिती आरेगारा बरी जाता. कशें आरेगार चलोवं शकना, मनशां भेटूंक शकना, देवा लागीं येवंक शकना, तशें आमी पातां केल्या वेळार आमची परिस्थिती तशें जाता. आमचो संबंद देवा लागीं एकामेका लागीं तुटता. ते देखून आमची परिस्थिती जर तर अशें जाल्यार आमकां हेरांच्या मागण्यांची गरज आसा. कशें त्याच्या इश्टांनी ताका जर्सी हाडले आनी तो बरो जावंक शकलो, तर आमी असल्या परिस्थितींत आसल्या वेळार आमी हेरांची मजत मागूंक जाय. त्या देखून आमचे भाव भयणी असल्या परिस्थितींत आसल्यार पातकांत पडोवन देवातान मनशातान पयस आसल्यार वा कसल्या पिडेशिडेंत आसल्यार आमी तांचे पासून मागूंक जाय, तांकां आमी जेसरशी हाडूंक जाय. त्या वेळार जेजू आमचो भावार्थ पळोवन आमची मागणी आयकून घेवन आमच्या भाव भयणीक पिडेंतलें बरें करता आनी तांची पातकां बोगसून तांकां बरें व्यक्ती करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलाच्या घडीता थावन आमकां दिवन आसा.